વિક્સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં સપ્તા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવન તુ અમકા ભરતા તુજે સરી માકાયુંદી સોમિયા તુજે સરીંતલે તુજે સરીંતલે સોમ્યા તુજે જીયમ દિયે સોમ્યા યે મા કદી પિયમ મા કદી જીયમ મા કદી Hallelujah.
Alleluia. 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 यावेळी जेजू आमच्या लागी उलोवंक आशेत आहा. जिविताचे उथर तो आमकां दिता. ताच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या काळजा मनासो काळोख पयस सोंदी. आमचो भावार्थ थीर जावं दी. ताच्या उतराच्या प्रकाशान आमचे दिसपोत्या जिनेचे निर्धार आमी घेवच्याक आमकां प्रेरण लांबो दी म्हणून एक पडीभर मौनपणी आमी मागया. जेजू लोकाच्या जोम्याक म्हणालो, देवाचेर भावार्थ दवरा. खरेंच हांव तुमकां सांगता, कोणी ह्या दोंगराक ऊठ आनी दर्यांत वचून पड म्हणून सांगून आपल्या अंतस्करणांत दुबाव नासतना आपणें कितें सांगलां तें घडतलें म्हूण सत मानी जाल्यार तें ताणें सांगिल्ल्या बरीच जातलें. देखून हांव तुमकां सांगतां, कितें सक्कड मागण्यान तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हणून सत माना आनी तें तुमकां मेळटलेंच. देवाचें उतर हें क्रिस्त. थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सकाळीं उठताना आमच्या मदें थोडे जाणांक बरीं बरीं पदां ह्या कांतारां मोतीक येता जावंक पुरो. म्हाका हे तवळ तवळ येतात, केदाळां येनात. पूण उठताना कितें थोडे पटी एक पद येता मोतीक, थोडे पटी खंयचे कांतार मोतीक घेवचे. आज सकाळीं हांव उठताना म्हज्या मोतीक आयिल्लें कांतार, एक पोरणें कांतार आयलें मोतीक, सुमार 40 वर्सां आदलें घडलेलें म्हूण तें दिसता. आनी तें कांतार खंय मेळटा की म्हूण हांव सोदून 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 पुरो जालो. मागीर सकाळीं म्हणटा सोदूं ना, मागीर मिशन जाल्ल्या उपरांत सोदून आसतना खंय मेळो ना. कित्याक पोरणें कांतार आवटडेटेड जालें म्हूण चिंतलें हांवें. म्हळ्यार नवीं नवीं कांतार आतां बुकान येतात, मेळटात नव्या बुकांनी पोरणीं कांतारां. पूण म्हज्या मतीन चिंतून आसलो खंय मुनी खंय मुनी मेळटलें कोण ना म्हूण. आतां हांगासर येवन बसलो. बसलो उपरांत थंय ड्रॉवर उक्तेकन पळयता आसतना एक पूर्ण बूक मेळ्ळो म्हाका, कोंकणी भक्ती गीता म्हणून. पूर्ण मस्तो आदलो. ह्या बुकांत पुरा पोरणी पोरणी कांतार आसात. पोरण्या बुकांत आसा जें पोरणीन कांतारां न्हय. आनी हातूं म्हणी आसा की पळया म्हणटा आसतना म्हाका कितली खोशी जाली. तें कांतार आसा हांगासर ह्या बुकांत. आनी हांवें उक्तेकन पळयलें ह्या बुकांत F17 म्हळ्यार मीस जाल्ल्या उपरांत घरा वेताना सांगचें तें एक कांतार त्या कॅटेगरींत हांगासर दिलां. आनी हें कांतार अशें आसा, तुमी कंडी जावन आयकलां तें. हरेक दीस हांव तुजे समोर रावतलो, ये सोम्या मुखामुखी. हरेक दीस हांव तुझे समोर रावतलो, ये सोम्या मुखामुखी. कितल्या पुरबाची उतरां पळया. हरेक दिसा सोम्या हांव तुजे समोर रावतलो, तुज्या मुखामुखी. आनी थंयसर मुखार भोव पुरबायन कांतारा ते विणलेले शब्द आसात. म्हणटा तो बरयणार, भक्तीन जोडून दोनी हात मुझे, हरसूंच्या सोम्या दिसपोरते.
तुझे समोर रावतोलो ये सोम्या मुखा मुखी भुक्तीन जोडून दोन्ही हात मुझे सदांस हांव सोम्या तुझे समोर रावतलो तुझ्या मुखा मुखी म्हणटा गीत बरयलेलो तो आमकां हर एकल्यांक एक वर्ते आपोवणे ह्या गीता मुखांत्र मेळटा आमच्या सोम्या समोर ताच्या मुखार सदांस आमी रावोंक आमचे दोनी हात जोडून रावोंक आमचे उपकारी म्हूण ताचे ध्येय दाखोवंक आमची जिणी ताका समर्पण दिवंक आनी ह्या सकाळच्या ह्या शिकोवण्या वेळार मोगाच्या भावनो भयणीनो ह्या संगते विशांत तोडो नियाळ तुमचे मदें करूंक हांव आशेतां. आमी सगळीं हांगासर आसलेलीं भावार्थी मनशां वय मू वय मू थोडे जाणां म्हाका तुशी पळोवन आसात वय गी डे गी म्हणून सकट कळीत आसा. आमी म्हणटा आमी भावार्थी आमी क्रिस्तांव म्हणटा आमी आमकां क्रिस्ती भावार्थ लाभला. तर मुगाच्या भाव भयणीनो एक वर्तें सवाल आमच्या मुखार आसा कितें गे म्हळ्यार ओ क्रिस्ती भावार्थ म्हूण आमी कितें म्हणटा खंयच्या संगतींत आटापून आसा कसल्या संगतींक आमी भावार्थ म्हूण सांगता हांव सुलाभेन कोणाले विचारलें जाल्यार कोणी म्हणूंक पुरो जर आमी कितें संगतीचेर पात्य येता तर आमी भावार्थी म्हूण येत म्हणून पूण खंयचेय आमी कितेंय पात्य येल्यार आमी भावार्थी जाता गी खंडीत ना. थोडे निर्दिश्ट संगती पवित्र पुस्तक भावार्था विशांत आमकां सांगता. जर आमी पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचेर नियाळ करता भावार्था विशांत कितें सकड सांगलां म्हूण जर तें सवाल आमच्या मतीन दवरून इल्लें गुंडायन चिंताप आमी आठयता तर पवित्र पुस्तका मुखांत सभार भावार्थाची सथा ह्या भावार्थी संदर्भ भावार्था संबंदी सथा आमकां कळी जाता. आज मुगाच्या भाव भयणी शिकोवणे वेळार पवित्र पुस्तक वाचता आसतना म्हाका उगडापी जाल्ली चार भावार्थी संबंदी सथा तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां आनी ह्या मुखांत आमच्या क्रिस्ती भावार्थाक भावार्थ जिनयेक आनीक गुंडायेचो अर्थ आमकां मेळोवन दी म्हणली म्हजी आशा जावन आसा. पयलें सत मोगाच्या भाव भयणीनो भावार्थाक संबंद जाल्लें आमी पळोवचें जाल्यार आमकां वाचूंक मेळटा हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत इकरावो अवस्वर सोवी आनी सातवी ओळ. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र आमी काडटा आसतना इकरावो अवस्वर सगळो चॅप्टर म्हणयेत भावार्थाक संबंद जाल्ल्या संगते विशांत थंयसर बरयलां सविस्तार थंयसर बरयलेलें आसा आनी सभार दाखलेय भावार्थांची येल्ल्या व्यक्तींचे दाखलेय थंयसर दिल्ले आसात. त्या सगळ्या चॅप्टरांतली दोन वाक्य आमी काडया सोवे आनी सातवें वाक्य हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 6 एन्ड 7 कितें म्हणटा पळय तरी पूण भावार्थविणे कोणाच्यानी ते वाकमान होवंक जायना. भावार्थविणे कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना म्हूण थंयसर एक सांगलां भावार्थविणे कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना कोणा ते भावार्थ ना ताणें देवाक मानवंक जायना. ओके मुखार कितें म्हणा कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हूण पात्य जय आं पळय मुगाचे कित्याक म्हूण थंयसर सांगलां भावार्थविणे कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना आनी कित्याक मानवंक जायना गे म्हळ्यार जो कोण म्हणटा आपणाक भावार्थ आसा कोणी एक सांगता हांव एक भावार्थी मनीस म्हाका भावार्थ आसा म्हूण कोणी सांगता जाल्यार दोन संगती थंयसर सांगल्यात दोन संगती ताचे थंय दिसून येजय कितें गे म्हळ्यार एक कितें एक देवाक लागीं सरतल्यान एका भावार्थी मनशाक देवाक लागीं सरतलो मनीस तो देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा म्हणून पात्ये जय म्हूण सांगलां एक सांगलां देव आसा म्हणून पात्ये जय पूण तितल्यार पात्येल्यार पावना सभार फुडें आमी चिंतूंक बरो कोण देवाक पात्य येता तो वावरते मनीस म्हणून फूल स्टॉप आमी घालता हांव पूण देवाचें उतर फूल स्टॉप घालिना तें एक कोमा घालता कोमा म्हळ्यार आनी किल्लेशें आसा म्हणून सर्ती किल्लें आसा तें फूल स्टॉप ना देव आसा म्हणून ताणें पात्येल्यार मात्र तो भावार्थी म्हूण सांगूंक जायना
कितें मुखार सांगलां पळया, कितें म्हणला? देव आसा म्हणून पात्य जई. कित्याक? देवाक लागीं सरतेल्या देव आसा आनी आपणाक सोदतेल्या आनी आपणाक सोदतेल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हूण पात्येस तो प्रतिफळ दिता म्हूण पात्येस जाय. पळया मुगो जवाब न्हू, काल देव आसा म्हूण पात्येला पावना, पूण कोण देवाक सोदता ताका हर एकल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हणून पात्येस जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मुगाचे बाब न्हू, हे भोव गरजेचे जावन आसा. सभार सोन आसा त्या संवसारांत देवा पात्येतात, वय हांव पात्येता, देव आसा, देव आसा, देव आसा म्हणटात. पूण म्हाका जेन्ना तितल्यार रावल्यार तो बाबार्थी म्हूण सांगूं जायना, खरो बाबार्थी म्हूण सांगूं जायना. अर्दो कुरो बाबार्थी म्हूण येत काका काही अर्दो कुरो सगळो बाबार्थी मनीस देवाक पात्येता मात्र न्ही, देव आसा म्हूण सांगता मात्र न्ही, पात्येता मात्र न्ही, ताच्या तो लागीं सरता. आनी ताच्या लागीं सरता कित्याक? कित्याक म्हळ्यार देव देवाक सोदतल्यांक तो आपलो प्रतिफळ सदांच थोडे पोटी मात्र न्ही सदांच दिता म्हणून तो खरोच पात्येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. म्हाका जवाब न्ही, देव आसा म्हूण आमी सक्कड पात्येता. हांव न्ही गे हांगा कोणी आसात गे देव आसा म्हूण पात्ये नातिल्ले कोणी आसात गे? जर पात्येने नातिल्ले जाल्यार तुमी हांगा आसनात आसल्यात. जर तुमी आतां हांगासर आसात, ह्या पवी जाग्यार आसात, कंडीत जावन तुमी हर एकले हांगा आसली, देव आसा म्हणून पात्येतात न्ही गे? आं, पूण म्हाका जेवा म्हणून हर एकले पात्येतात. सोमा तुमी पात्येता, हर एकले पात्येतात, पूण तो खंय आसा? आमकां प्रॉब्लेम त्यो आसा की ना म्हणलें तितलें व्हडलें प्रॉब्लेम न्ही. तो खंय आसा म्हणलें प्रॉब्लेम वस्तू जनाक दोसता न्ही गे? खंय पयस आसा तो न्ही गे? खंय पयस आसा जावंक पुरो म्हूण थोड्यांचे चिंताप जावंक पुरो. आनी कोण चिंता खंय आसा तो खंय म्हणजे आसतालोच तूं. थोडे चिंता तो सरकार आसा, सरकार आसा म्हणटा. देव खंय? देव सरकार आसा म्हणटात. देव खंय आसा? पवित पुस्तक मग जेन्ना आमकां सांगता, आमी वाचलें जाल्यार निर्गमन असो ग्रंथ तिसरो असो चवदावी बोल, थंयसर देव आपलें नांव मोयजे मुखांत आपल्या परजेक उगडापे करता आसतना थंयसर सांगता, मोयजे विचारतना तुजें नांव कितें म्हूण विचारतना देवान सांगलेंच आपणाचें नांव कितें म्हूण. देवान कितें म्हळें? उज्या परजेक वचून सांग, ह्या फरवरायक वचून सांग, कोणे तुका धाडला म्हूण विचारतना कोणे धाडला म्हूण सांगाचें म्हळें? जो आसा तस्सू हांव, जो आसा तस्सू हांव, आय एम हू आय एम. जो आसा तस्सू हांव म्हूण देवान आपलें नांव उगडापे केलें म्हजे मुखांत. मुगाचे बाब नासो अर्थ कितें? जर देवाचें नांव जो आसा तसो हांव म्हळ्यार तो सदांच आसलो, म्हळ्यार ताका भूतकाला आनी भविश्यत काला ना. जो आसा तसो हांव, आय एम हू आय एम, प्रेजंट टेन्सर आसा तें वाक्य, पास्ट टेन्स आनी फ्युचर टेन्सर ना. हांव आसुल्लो, हांव आसा आनी मुखार आसतलो म्हूण सांगूं ना. जो आसा हांव सदांच आसलो, ताका अरंभ आनी अंत ना म्हणलो अर्थ जाता. अरंभ आनी अंत नातलोलो तो देव सदांच आसचो आनी आमच्या सांगाता आसचो तो. कित्याक पयलीं आमी वाचलें जाल्यार तसो देव म्हणटा, हांवें म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां, हांवें तांची बोब आयकलां आनी म्हजें काळीज तांचें थंय मोवाडलां. पळय मुगाचें न्हू, आमचो देव खंय पयस आसचो देव न्ही. जर ताणें दळदीरपण पळय जय पयस तावन बायनाकुलार दवर न्हू आनी कांय दोन ताणें पळयल्लें न्ही, तो आमचें मोदें आसून आमकां हर एकल्यांक पळोवंकचो देव, आमचें मोदें आसून आमचें सांगात आसून आमकां हर एकल्यांक आयकोवचो देव, आमचें सांगात आसून आमकां ताचे संगीत चलोवन वचो तो देव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी ह्या खातीर मुगाचे बाब न्ही, न्हू देव आसा म्हणपाक इंगे आसा म्हण न्ही, तो म्हजे सांगाता आसा. खंयसर दोग वा तेग म्हजे नांवें सांगाता मेळटात, जेजून म्हणली ती उतरां मुडा साडयेंत माते वसो म्हणजे 18:24 विसावी बोल, थंयसर हांव आसा तांचे मोदे घात म्हणजे जो सांगलें. म्हजे नांवी खंय दाळा सांगाता मेळटात, खंयसर दोग वा तेग म्हूण सांगू ना, म्हजे नांवी खंयसर सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसा. आमी सकळ मोगाचे बाब न्हू, जेजूच्या नांवी आज सांगाता मेळ्ळें हांव
आनी जेजू आमचे मदें हजर आसून आज आमचे लागीं उलयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. एका पुरबायचे कांतार म्हाका उडास येता. ह्या वेळार हांव सेमिनार आसतना सेमिनारींत आसतना कांतार हें आमकां शिकयल्लें इंग्लिशांत आसा. आनी त्या कांतारांत त्या उतरां आयकतना देवाचें हजारपणू आमचे सांगाता भोव लक्षिलें भोव गुढायेचें म्हणलें आमकां समजता. तुमी आयकूना जाल्यार तें कांतार हांव गायता. एक दोन वाक्य ताचें गायता, तुमी आयका. Yahvé, I know you are near, standing always at my side. You guard me from the foe, and you lead me in ways everlasting. Yahvé, I know you are near. तो म्हणटा यावे आय नो यू आर नियर. तूं म्हज्या लागींच आसाय म्हणून म्हज्या देवा हांव जाणा. कितल्या पुरबाची उत्तर पळय तें किर्तनगराचें तें उतर हांव कशें न्हू कांतार रुपार गायल्यांत तूं म्हजे लागीं सदांच आसाय म्हणून हांव जाणा. स्टँडींग ऑलवेज एट माय सायड. म्हज्या बोगलेकच तूं आसाय, म्हज्या बोगलेकच तूं आसाय म्हणटा किर्तनगार. स्टँडींग ऑलवेज अप्रूप न्ही, थोडे पावटी न्ही, ऑलवेज सदांच तूं म्हज्या बोगलेकच आसाय. यू गार्ड मी फ्रॉम द फो. म्हज्या सक्कड दुस्मान आतां तूं म्हाका राखोन सांबाळ व्हरताय. सक्कड वायट आतां तूं म्हाका राखोन सांबाळ व्हरताय. यू गार्ड मी फ्रॉम द फो एंड लीड मी इन वेज एवरलास्टींग. आनी सस्नाच्या जिविताच्या मेठांनी सोलोंकू तुस म्हाका आदार दिताय, तुस म्हाका वाट दाखयताय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हाका जनो हे भोगाप भोव गरजेचें हर एका भावार्थे मनशाक आसचें. काली आसलें चिंताप न्ही, देव आसा म्हणलें चिंतपार मोगाचे आमी आसला पावना. एक विशेश भोगाप देव म्हज्या सांगाता आसा, तोस म्हाका हर एक घडये राखता आनी सांबाळटा. तोस म्हज्या जिणेचें सर्वस्व जावन आसा. ताचे विणे म्हाका जीव ना, म्हाका जिवीत ना. तोस म्हाका जिविताच्या वाटेन सोलोवन व्हरता. हे मोगाचे एक चिंताप आनी चिंतपातान उपजून ती एक विशेश भोगना देवाच्या संगतपणांत आसचें एका भावार्थ मनशाचें एक पयलें वर्तें लक्षांत जावन आसा. जर तसले एक भोगाप मनशाचें उदेना मोगाच्या भाव भयणीनो तर ताचे भावार्थ जिवीत एक चिंतपाचें एक आयडिया रुपार मात उरता. एक्सपिरियन्स जायना थंयसर. देव मोगाचे एक आयडिया न्ही, देव म्हळ्यार एक चिंताप न्ही. देव आमचे संगी एका पर्सनल एक वैयक्तीक संबंधान जियेता म्हणटा आसतना थंयसर भोगाप आसा मोगाच्या बाबीन. एक एक्सपिरियन्साक अवकाश आसा. चिंतपाक मात्र न्ही, चिंताप आमकां जाय जाय, पूण तें चिंतपान मात्र उरल्यार पावना. देवाच्या हजारपणासो तो एक विशेश अनुभोग आमच्या जिवितांत भोव गरजेचो जावन आसा. आनी ह्या खातीर पवित्र पुस्तक सांगता देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी ताका सोदतल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हणून पात्य जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. किर्तनाच्या ग्रंथांत नवें किर्तन 10वी ओळ आमकां कितें सांगता पळया. साम 9:10. किर्तन 9:10 ओळ. तुजें नांव ओळखता ती तुजे विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्या तूं सरिस्परा सांडून घालिनाय. तुजेर विश्वास दवरता ती, तुका सोदतात ती तुजेर विश्वास दवरतली, तुका सोदतात ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं केदींच सांडून घालिनाय. पळया कितनगर कितल्या पुरबेचें उतर सांगता तुका सोदतल्याक सरस परा तूं केदींच सांडून घालिनाय. हर एका दिसा म्हणल्यार बरी देव आमकां सांगता हांव तुका सांडिना, हांव तुका सोडिना, हांव तुजे सांगता आसा. 360 आनी 100 पटी म्हणटात जाणते पवित्र पुस्तकाचे बरयणार म्हणटात
देव आमकां सांगता की पवित्र पुस्तकांत 360 आनी 100 पटी 366 टायम्स हांव तुजें सांगत आसा, भियेनाका, हांव तुजें तुका सोलोन व्हरता, हांव तुका सांडिना, हांव तुका सोडिना, असलें उतरां मोगाचें आमकां वाचूंक मेळटात. हर एका दिसाक म्हणल्यार बरी देव आमकां ताच्या हजारपणांत रावूंक आपोवणे दिता. प्रेज द लॉर्ड. आनी भावार्थ जिवीत म्हळ्यार मोगाचें न्हू देवाच्या ह्या विशेश हजारपणांत रावचें तसलें जिवीत जावन आसा भावार्थ जिवीत. दुसरें सत मोगाचें न्हू पवित्र पुस्तकांत हांव आमकां उगडापें जावचें तें की भावार्थ एक कर्तव्य जावन आसा. फेथ इज अ ड्युटी. तुमी ड्युटी म्हणटा आसतना कर्तव्य म्हणटा आसतना सभार जावन आमी चिंता आमच्या कामा विशयान, म्हाका ही ड्युटी करूंक आसा, म्हाका ती ड्युटी करूंक आसा. ऑफिसांत आसल्यांक विविध तरेचे ड्युटी आसतात, घरा आसल्यांक ही ड्युटी आसता. काम आमचें काम आमी सदांव जावन ड्युटी या कर्तव्य म्हणल्यार आमची रेस्पोन्सिबिलिटी म्हणल्यार संगतीन आमी तें कनेक्ट करता. हांव सदांव जावन अशें आमचें चिंताप आसता. पूण म्हाका भाव पूण पवित्र पुस्तक आमकां खाली आमचें काम एक ड्युटी म्हूण मात्र सांगना, पूण भावार्थी जिवी ती भावार्थाची जिणी एक आमची ड्युटी, आमचें कर्तव्य. कित्याक तें कर्तव्य जावन आसा. जर आतां पयलें हांवें वाचलें देवाचें उतर मार्काच्या वांजेला तावनू इकराव्या वस्परांत तें वाचलें जाल्यार जेजून सांगलें उतरां थंयसर आसात. इकरावा वस्वर 22व्या वळींत जेजू म्हणटा, जेजू कितें म्हणटा ऐका. मार्क चॅप्टर 11:22 जेजून साप घेवन म्हणलें देवाचेर भवर दवरा. जेजू कितें म्हणटा देवाचेर भावार्थ दवरा. इंग्लिशान बरयलें हॅव फेथ इन गॉड. देवाचेर भावार्थ दवरा. एक ग्रामर शिकोवच्या टिचर लागीं हें वाक्य उन्न हांवें दिलें जाल्यार हें इल्लें विश्लेशण कर ह्या वाक्याचें म्हूण सांगलें जाल्यार कितें म्हूण सांगत ग्रामर टिचर, कितें म्हूण सांग कोणी ग्रामर टिचर एकली आसता बसून ग्रामर टिचर कितें म्हणत हें एक रिक्वेस्ट म्हूण सांगत गी. जेजून एक आमकां रिक्वेस्ट केली गी, विनंती केली गी. जेजून सांगलें गी दया कर देवाचेर भावार्थ दवरा. जेजून सांगलें एक सजेशन दिलें गी तुमी देवाचेर भावार्थ दवरल्यार बरें म्हूण सांगलें गी. सांगूं ना न्ही गी, तशें सांगूं ना थंयसर. देवाचेर तुमी भावार्थ दवरल्यार चड बरें म्हूण सांगूंक ना, रिक्वेस्ट करूं ना, एक सजेशन दिवं ना. जेजून दिल्लें सजेशन न्ही तुमी अशें करयेत म्हूण सांगूं ना. पूण जेजून कितें म्हणलें देवाचेर भावार्थ दवरा. केदाळा हें सांगलें जेजून. इल्लें फाटी आमी वाचलां आमकां कळटा केदाळा अशें म्हणलें गे म्हणून. केदाळा गे म्हळ्यार एका अंजुराच्या रुखार जेजू फळां सोदून गेलो, ताका खावंक मेळोनात फळां. जेजूक इल्लो राग आयलो, भूक लागली आसता पाप, खावंक मेळोनातले. तेजून कितें केलें मरणून तो संदी वर रोख म्हूण सांगलें. सकाळीं सांजेर तेणें पासार जाता आसतना रूख सुकोन गेलो, बावलो, बावन गेला. चिस्त बरो पळोवंक लागले आरे चेजून सांगलें सकाळीं हो रूख असो न्ही म्हणत गेलो असो न्ही गी. आनी त्या वेळार जेजून सांगलीं उतरां आनी तो मुखार सांगता पळय जर तुमी सांगशात ह्या रुखाक उमटोवन काडून वचून दर्यांत वचून पड म्हणून तशेंच जातलें म्हणून. त्या देखून म्हाका भावन जेजू ह्या परिस्थितींत शिसांत तांकां भावार्थ पळोवंक मेळनातल्या वेळार तो सांगता देवाचेर भावार्थ दवरा. भावार्थाच्या सक्तीन केदाळा तुमी कितें करतात तें करतास. स्तुती